सोडून पात घातलो मनशाक मिवा मनांतलो बालकाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयचो विशय बागिवून जुजे भाशेन भियेन आसतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवया. बागिवून जुजेन मारयेच्या पोतीन देवाची येवजण गुणगुणून आसतना आवगोडायांनी पोरयान आपणायली. देवाची येवजण संपूर्ण आनी संवसाराच्या बरेपणा पासत म्हूण वळखून भावार्थान आनी काळजीदारपणान ताणें आपलो सहकार दिलो. देवाची येवजण आमी पाळटना देव आमकां सांडिना, बोगोर आपले आसणे आनी आदार बासायता. आमच्या जिवितान देवाची येवजण फुडें व्हरतना आव्हानांनी देवाचेर पातयेवन आमचें पावल फुडें मारूंक बागिवून जुजे आमकां देग जाता. हे मिसाचे समोरमणेंत वांटो घेतना बागिवून जुजे भाशेन आमी काळजीदार जावंक बापाचो आदार आनी बळ आमकां मागुया. आणि ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फावो बरे वांटो घेवंक आमच्या जिणेचेर एक नदर मारून आमची पातकां ओळखून घेवन बापाचें बक्षण मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो ओदीक. सद्भाग्य सदांच अवंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावोवं. Krista
मागतुया. बो कोनवड्या बापा, पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यान देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्माक आमी ओतरेकून रावता. ह्या जल्मा उदेशी आमकां सुटका दी म्हूण मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. जेरेमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय, हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांटो उत्पन्न कोत्तलो ते दीस लागीं पावतात. तो एक खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देशांत प्रमाणीकपण आनी भोक्तीपण सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो आनी ह्या नांवान ताका उलो कोत्तली. सोर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण. पळयात, लोक आनी केन्नाच म्हणचो ना, ज्या सोर्वेस्पोरान इस्रायेलाच्या पुता आदुवांक इजिप्तांतलीं भायर काडलीं तोच जिवो देव. पूण अशें म्हणटलो, ज्या सोर्वेस्पोरान इस्रायेलाच्या घोराण्यांचे संस्थीक जंय ताणें तिका शिंपडायलोली त्या उत्तर गांवांतली आनी सगल्या देसांतली आपल्या काशा देसान परतून पावयली तोच जिवो देव. अशें घडोवन येतलें ते दीस लागीं पावतात. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. सोर्वुंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली. सोगली म्हणुया. सोर्वुंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मुणसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब. सोर्वुंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली. उलो मात्तल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. सोर्वुंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली. सोर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव थोर जावं. तो एकलोच करता विस्मिता. ताचें वैभवी नांव सदांकाल व्हड जावं. ताचे मोहिमेन बरो आख्खो संवसार. जबाब. सोर्वुंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली. शुभ वर्तमानांक सगलीं उबी रावया. इस्रायल घोराण्यांचो फुडारी तूं. सिनाई दोंगरार मोइजेसाक तुवें सुमूर्त दिली. तुजो हात विस्तारून आमची सोडवण करूंक ये. Sorbes por soy, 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 soy.
सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातयो पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मना तुका सोम्या. जेजूच्या जल्माची खबर अशी. ताची आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जियोचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो दोनवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सुटयतलो. सर्वेस्परा प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलां, पळयात, एक आंकवार चली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदलोलो उठून देवाच्या हुक्मा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाताक घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांदो, आमी जेजूच्या जल्माचे परबेक 8 दीस अशे उरल्यात आनी आयज इग्रोज मात आमकां भाग्योन जुजे एक नामुनो कसो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जुजे भाशेन भिवून आसतना देवाचे येवजणी आमी मांडून घेवंक. आमी जाणाव जेजू जुजे एक दोनवंत मनीस आसलोलो, नितीवंत मनीस आसलोलो आनी ताणें आपलें जिवीत मांडून हाडलेलें. तो येवजितालो आपलें जिवीत कशें चलोवंक जाय तें आनी हें कोत्ता आसतना देवाची येवजण ताच्या मुखार दवरली आनी तो सगळो घुस्पलो, कित्याक ही येवजण एकदम ओड आसली. ताच्या धाकट्या मनान ती सजमोंक येनासली. कितें जातलें, कितें कोत्तलें तो नको आसलो. देखून गुप्ती तिका सोडून ताणें येवजिल्लें. तो मनीस चड उलोवपी न्हय, देवाशी लागीं आसलोलो देखून ताणें हो ताळो देवाचो आयकलो. आपल्या निदान पासून स्वप्नान पासून ताणें हो ताळो देवाचो आयकलो की ताणें तिका पोतीन कशी घेवंक. हें सोंपें जालें ना. ताणें येवजल्ल्यो येवजण्यो ताका करूंक मेळोंक ना. ताच्यो प्लॅन्स आसलेल्यो त्यो देवाच्या प्लॅन्सा मुखार ओड जाल्यो आनी देखून सगळें सोडून एके भाशेन बोलवंत कसो जावन ताणें हें देवाचें उतर मांडून घेतलें आनीक त्या उतरा प्रमाणे चल्लो. मोगाच्या भाव भयणांदो, हें कशें घडलें काय, हें करूंक ताच्यान कशें सोंकलें काय. ताणें येवजिल्लें सगळें म्हणूंक आनी देवाचे येवजणेक मुखार रावंक, ज्यो ताका सजमून आसलेल्यो, कितें जातलें तो नको आसलो, कशें हें जालें काय. कित्याक देवाक तो एकदम लागीं आसलोलो. जशे परी मागड्यान जायतो वेळ घुडी तो सादतालो आनीक हें ओगेपण ताच्या जिवितान आमी पळयता. हें ओगेपण सारकें ओगेपण न्हय आसलें. देवाचें उतर ताच्यान आयकूं येतालें. न्हय फकत ओगेपणान, ताच्या स्वप्नान पासून ताका हें उतर आयकूंक आयलें. तो जाणो आसलो इस्रायलाचो देव, एके भाशेन विस्वासी देव, जें ताणें दाविदाक सांगलेलें, आदी प्रवाद्यां वरवीं जायतें देवाचें उतर उलयल्लें तें घडून आयिल्लें
आयच्या वर्तमानान आमी पळयता एक आंकवार चोली गोरबेस जातली. हें घडून येवंक आंकवार माय गोरबेस जाली. हे विस्वाशीपण देवाचें तो जाणो आसलो आनी देव कितें येवजिता तें जातलें म्हूण तो जाणो आसलो आनी आपणाक एक हातयार कसो देव उजार कोत्ता म्हूण तो जाणो आसलो. दुसरी वस्त तो जाणो आसलो देवाची येवजण्यो, देवाचें चिंतप आमच्या तितना वरवीं वो आमच्या येवजण्या परस अदीक व्हड. जायते फावटी आमच्या मनान त्यो येनात जायत, आमकां सजमोक मेळना जायत, पूण देवाच्यो येवजण्यो आमचे पासो देव कोत्ता तो एकदम ओड. ताची जाणवाय, ताचे येवजण्यो आमच्यो येवजण्यांक कांयच लागनात आनी देखून तो ओड म्हूण तो जाणो आसलो. आनी तिसरे सुवातेर तो मोगाचो, सदांच आपले पोरजेक राखता सांबाळटा तो, आपले पोरजे सांगाताक चलता तो, तांचे दुखी सुखीन वांटो घेता तो देव म्हूण तो जाणो आसलो. आनी देखून आपलें जिवीत देवाक भेटयल्लें आनी कशे भाशेन जेजूच्या जिविताक आंकवार मारीच्या जिविताक ते उपकारतले आनी आपल्या जिविता वरवीं देवाची सोडवण सगल्यांक पावतली म्हूण तो खेरीत भाशेन देवाचेर बाबार दवरतालो. तर मोगाच्या बाबा भयणांदो, आयज आमी जुजे भाशेन जावया. आमचें जिवीत मोगाच्या बाब भयणांदो एकट्याचेंच न्हय, म्हज्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांक आमी एक नामुनो जाता आनी दुसऱ्याचें जिवीत आमी घडये आमच्या कुटुंबांतल्या वांगड्यांक आमी एके भाशेन देवाची येवजण दाखोवन दिता. जशें जुजेन मारये सोवें आनी जेजू सोवें दाखोवन दिलें. जेन्ना ताणें देवाक ओय म्हटलें तेन्ना देवाची येवजण ताचे वरवीं मारयेक, जुजेक आनी आख्खे पोरशेक पावली. देखून जितले फावटी आमच्यो येवजण्यो बदलतात तेन्ना, आमी कितें चिंतात जायना तेन्ना, आमी जायते फावटी संकश्टान पडटा तेन्ना, दुयेंत आसता तेन्ना, पयशांक लागून दुडवांक लागून आमी प्रश्नाक फुडो कोत्ता तेन्ना, आमचेच वस्तूंकी जायते फावटी आमकां आव्हानांक, चॅलेंजीस फुडो करूंक पडटात तेन्ना देवाचे येवजणेक उबी रावूंक, आयती रावूंक, जुजे भाशेन आमी भियोनासतना ताची खुशी करूंक, कित्याक ताचें मन, ताची जाणवाय आमच्या धाकट्या मना परस आनी आमच्या येवजण्या परस चड व्हड. ताचें भावार्थान आमी मांडून घेवंक आमी तयार जावया. जायते फावटी घडये देव आमकां आमचे भयणीक, आमच्या भावाक बोगसूंक आपयता. म्हजी येवजण, म्हजो राग एके फावटी म्हणटा हांव ताका केन्नाच बोगशिचो ना वा बोगशिची ना. देवाची येवजण म्हाका दुसरी जाय, देव म्हाका आपयता जाय ताची खोशी करूंक. आनी देखून जुजे भाशेन आमी ताका ओय म्हणूंक तयार रावंक जाय. लेट गॉड बी गॉड इन आवर लायव्स. देवाक देव आमच्या जिवितान जावंक आमी आयती तयार जावया. आमी आमच्या जिविताचो देव न्हय, देवान सगलें आमचें जिवीत चलयलां, ताणेंच आमकां रचून हाडल्यांत आनी ताची खुशी करप म्हणजे चड व्हड. हें आमकां भाग्योंत फ्रांसिस्कूय दाखयता. ताच्या मनान जाय तें करूंक ताणें येवजिल्लें. व्हडलो मनीस तो जातलो म्हूण तो आशेतालो आनी प्रयत्न कोत्तालो, पूण जेन्ना देवाची खुशी ताच्या कानार पडली ताणें सगलें दिलें. आख्खो जीव आपलो ताणें करपिलो, अर्पीत केलो, अर्पण केलें आनीक देवाक जाय तें मोरो पर्यंत ताणें केलें. जेजूनय तशेंच केलें. देवाची खुशी जावं, म्हजी न्हय. दुनिया हें पात्र काडून उडय, पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. जायते फावटी दुसरो कितें चिंतलो, म्हजें कितें जातलें, दुसऱ्याचें कितें जातलें, जायते फावटी हें मनान येता, पूण देवाचे खुशेक आमी फाटीं रावंक शकतात. म्हज्यो येवजण्यो करूंकूच म्हाका दिसतात. तर आयज भाग्योन जुजे भाशेन बोलवंत जावन भियेनासतना देवाच्यो येवजण्यो आमच्यो येवजण्यो करुया. कित्याक देवाचे येवजणेन सगलो संतोश, सगलें बरेंपण मेळटा. जशें जुजेन आपल्या जिवितान देवाची येवजण एक आयती जालो, उक्तो जालो आनी देखून सगल्यांक मारयेक आनीक जुजेक, मारयेक आनीक जेजूक सगलें बरेंपण मेळ्ळें, आख्ख्या संवसाराक बरेंपण मेळ्ळें. घडये हांव जातलो एक धाकटोच थेबो, हांव घडये जायत धाकटे हातयार देवाची येवजण ह्या संवसाराक पावोवंक. देखून मागुया जुजे भाशेन दोनिया
भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन दोनिया आमी तुज्यो येवजण्यो आमच्या जिवितान चलोवंक तुजे येवजण्यो आमी मानून घेवंक आनी तुजी कशी जाता तितली ह्या संवसारान करूंक आमकां कृपा आनी आदार दी. उभी राहूया. आमच्या काळजांत आसचिल्ली मागणी आमच्यो गरजो आतां बापाच्या मुखार आमी दवरया. आमच्या ओतमीक फुडाऱ्यांनी भाग्यवंत जुजेपोरी देवाचेर आपलो तीर विस्वास देवून आपल्या मुणयारपणान येतल्या आगोडांक फुडें करूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा ही मागणी आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी भाग्यवंत जुजेपोरी आपलें बरेंपण न्हय पूण दुसऱ्यांचें बरेंपण उंचल्या पावंड्यार दवरूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा ही मागणी आमी क्रिस्ती भाव भयणी भाग्यवंत जुजेपोरी आमच्या उतरां आनी कन्यांनी देवाची मोहिमा पोरजोलांक आनी ताच्या नांवांक मान हाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा ही मागणी जिवितान आव्हानांक आनी आगोडायो अणभवतल्यांनी भाग्यवंत जुजेच्या जिविताचेर नदर मारून भावार्थान आनी बरवाशान जिवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा ही मागणी मोगाळा बापा, आमी तुजी भुरगीं तुका उलो मारता. ही मागणी आमी तुज्या पांयां तळा दवरल्यान ती तूं आयकून घे आनी भाग्यवंत मारी, भाग्यवंत जुजे आनी भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर हांच्या विनवणेन ही मागणी आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. Soria Bori Tuka Papa Nirontori Angkadita Jesu Bori Angkadita Jesu Bori Baba Amchi Kirkota
Jesu soda चिकून रावदी. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुका भेटयतां ते बलये वरवीं आमीच तुका मानव. मरणादीक सैम घेवन आमच्या मरणादीकपणाचेर तुज्या पुतान जैत वेलें, तर ताच्या सस्नीक जिवितांत आमकांय वांटो दी. हें आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तै जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरां वरत्या मोगान हांव कर्मायेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाकडण्याची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी गायता निरंतरी. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्परांची नावी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोयसो. बापा, कोरस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परे जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचे हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वरवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Sorvesfora akke prytumचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बागयोंत आंकवार मारये देवा माये सांगाती, तिचो पोती बागयोंत जुजे, बागयोंत दोन दुतां, बागयोंत फ्रांसीस शावेर आनी सोर्व काळी तुका मानवोल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. देव आमचो बाप म्हणून आमकां जेजूनचो शिकयला आनी ताणें आमकां ताचेच मागणें आमचें करून दिलां. त्याच मोगान आनी भक्तीन आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां ये, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातळ बोगोस आनी आमकां तारणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुनसूं तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पथकां धुवन काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी. भयणी भावांनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो.
While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये ज्याने बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. जेजू मोगाळा आमच्या काळजान तूं ह्या वेळार आयलाय. कुरपेन तूं आमकां भरताय. धीर आनी आदार तूं आमकां दिताय. दिसा दिसपोट्या आमच्या कोश्टा त्रासांक फुडो करूंक तूंच आमकां बळ आनी शक्ती दिताय. ह्या वेळार ओगेपणान आमच्या सोमयाचे सूख आमी दिनवासुया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या घरांत एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी कोणवळाय आमी साकूंक पावल्या. आमचे सोडवण्याची दोबाजीक परब लागीं आसा. ती परब फावो ते भक्तीन समोरूंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं. आमेन. सगळीं बसुया. भयणी बाबांनो, आयज मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर वालेरियन फेर्नांडीस तशेंच प्रवचन करतल्या फादर जोकी फेर्नांडीस तांकां तशेंच आमच्या मार्सेलांतल्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास. आमचे बरोबर ह्या सो बलिदानांत वांटो घेतल्या आमच्या ह्या याज्ञीक बाबाकूय आमचे दिनवास. तशेंच आमकां गायन करूंक आदार दितल्या आयज आमच्या गायन पंगडाकूय आमी खेरीत दिनवास दिता. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेंत आसा.
कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकाच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वा बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमांत रावन त्यो तुमी घेवंक जाता. त्या पुस्तिकाचें मोल 20 रुपया. आयज सांजे 3:30 मिसाचेर आमचो आदारी बीस मुखेल येजमान आसतलो. मोगाळ भावा भयणीनो चोत्राय दवरची. डिसेंबराचे 24 वेर, 25 वेर, 26 वेर आनी 27 वेर फक्त व्हीलचेअर आनी बागी कावंटर बंद आसतलो, पूण आमचो उमाव चालूच आसतलो. डिसेंबराचे 27 वेर उमाव घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली. डिसेंबराचे 24 वेर रातच्या 11:30 वरांचेर मागणें सुरू करून 12 वरांचेर नातालांचे दोबाचीक मीस आमी समारंभतल्या. आमचे आर्चबिश भोव श्रेश्ठ फिलिप नेरी कार्दियाल फेर्रो मिसाचे येजमान आसतले. तशेंच डिसेंबराचे 31 वेर 11:30 मागणें सुरू जावन 12 वरांचेर नव्या वर्साचे दोबाचीक मीस आमी समारंभतल्या. मोगाळ भयणी भावानो, 3D projection mapping, sound and visual show dedicated to the exposition नातालांच्या मोदयानीर मिसा उपरांत सुरू जातलो. डिसेंबराचे 25 वेर तावन जानेराचे 2 तारखेर पर्यंत हो शो सांजेची 7 ते 10 मेरेन चालू आसतलो. हो शो दर अर्द्या वरा फाटल्यान दाखोवळ जातलो. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो आनी पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी करचो हे वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकणटाव. आमेन.